नमस्कार. परत एकदा एक निवी अपडेट घेऊन आम्ही सध्या तुमच्या समोर येयलेले आसा. आता थेट आम्ही असा बास्तारो जो फ्लायओव्हर आसा जो तारी कडल्यान जो बास्तारो वयता मयड्या वता त्या जंक्शनाचेर सध्या आम्ही उभे आसा. हांगासर ती परिस्थिती जर पळयत जाल्यार हांगासर कमीत कमी 10 ते 15 दीस जाले आसा. हांगासर एक मेन रस्त्याचेर एक जो नाला आसा तेचेर एक रेलिंग आसा. ती रेलिंग टोटल आता पळयत जाल्यार तो पूर्णपणे बँड जाल्ली रेलिंग आसा. सारकें टेन्स सिच्युएशन आनी डेंजरस सिच्युएशन सध्या जाल्लें आसा. कित्याक ही जी रेलिंग आसा हेच्या वयल्यान बरोचसो लोक हांगासरल्यान वयता. सर्वीस रोड आसा, मेन हायवे आसा. कित्याक होच रोड बास्तारच्यान जो पणजे वयता पळय तो होच रस्तो आनी दुसरो तारी कडल्यान म्हापशेच्यान जो मयड्या बास्तारा वयता पळय तें जंक्शन हें आसा. हांगासर टोटल जी रेलिंग आसा ती पूर्ण रेलिंग पूर्ण बँड जाल्ली आसा. आनी बँड जाल्ल्या कारण सारकें रिस्की आनी इतले डेंजरस लोकांक टू व्हिलरांक आनी फोर व्हिलरांक आसा की टोटल गाडी जी आसा तेंची टू व्हिलर वा फोर व्हिलर टोटल सारकी सकयल्यान बँड जावन वयता आनी लोक हांगासर पडटात वगैरे. आनी अचानक रेलिंग आसल्या कारणान तांकां कळोन येना की ब्रेक मारपाक. अचानक जेन्ना ब्रेक मारता तेन्ना ते हांगासर स्लीप जावन पडटात. हांगासरले जे काही लोकल्स वगैरे जे लोक आसा आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की ऑलमोस्ट कितले दीस जाले ही रेलिंग तशीच आसा आनी हेचेर अजून काम पुराय जावंक ना. लागींच पळयत जाल्यार हे जे बॉर्डर आमी पळोवंक शकता. कित्याक लागींच पळयत जाल्यार बास्तारा पंचायत आसा आनी ह्या वाटेन जर पळयत जाल्यार म्हापसा म्युनिसिपालिटी आसा. पूण दोनूय जर एक जावन जर हे काम करीत जाल्यार हे काम रोखडेंच जावंक शकता. पूण कमीत कमी हेका आतां तांच्यांनी डिले केल्लो आसा. अशें दिसता येता की तांच्या नदरे समोर आसा हे निग्लेक्ट करतात काय कितें असो एक सध्या प्रश्न निर्माण जाता. पूण सध्या हांगासरली जर परिस्थिती पळयत जाल्यार इतले डेंजरस आसा आनी की कोणूय हेचेर सारको रिस्की इतली आसा की कोणूय पडूंक शकता. थेट म्हाज्या फाटल्यान तुम्ही पळोवंक शकता इतले ट्रॅफिक हांगासर आसा. कंटिन्युअसली हो रस्तो जो आसा टोटल बिझी रोड आसा आनी बिझी रोड असल्या कारणान केन्ना कितें अपघात जावंक शकता. अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले. पळयत राहा तुम्ही इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान. हे आता आमी पळयलं जायी जी बास्तारो हे आहा हेचेर कितें म्हणूंक सोदता तुमी? हे आता PWD लागता न्हू. PWD केन्नाच्यान ही जायी आहा कितें आयडिया तुमकां हेचेर? हे एक्चुअली ते बारीक पयशे डिझायनूच पडले आहा. आनी हे म्हाका दिसता हे दिस नॉट द ओनली एकूच ना अशें खूब आहा करची ह्या वाटेन. ह्या वाटेन. आनी म्हणजे जाला कितें मरे हांकां मरे लोकांचे जिवाचो मरे हांकां काय हें ना. धरून ते काय ताका सोयर सुतक लागना. कोण मेलो काय मागीर लागता मरपाचे पयलीं. आतां म्हाका सांग हें आतां कोणी पळोवपाचें ताका जबाबदार कोण? PWDचो कोण इंजिनियर आहा तेणी आमी हेच्या पयलीं खबर आहा खूब बड्यो असले आमी हे केले काडले वयर. पण तिजे लास्टाक तिजें कितें म्हणटा तें सोल्युशन कांयच येना. सोल्युशन येना तर उलोवपाचें उलोवपाचें आनी घरा वचपाचें. पण आता हे काम कंप्लीट जातलें हे कितें दिसता तुमकां? तुमी डेली ह्या पास जातात. लोकांक त्रास जाता पळय मरे सारको म्हणजे लायफ इन डेंजर कशें मरे. आतां कितें जाता आतां म्हाका सांग आतां कोड ऑफ कंडक्ट चालू आहा कळ्ळें न्हू. आतां म्हणटलें आमकां काय करूं शकना. म्हापशेच्या रस्त्याची परिस्थिती जर तूं पळयशी जाल्यार इट इज व्हेरी बॅड कळ्ळें तुका. दीस इज वन ऑफ द हे आपले रातचो भितर काळाकांत लायफ सुरू आसता. पण मरतकूच मागीर लोकांक हें जाता तेच्या पयलीं कोण आसा ताको जायना कळ्ळें तुका. आनी कितें यू आर डुईंग अ गूड जॉब. नाला आसा नालाची एक जाळी बसयलेली आसा. ती जाळी बसयलेली नाला जो आसा नालासून जे उदीक जे वयता अंडरपास रोडाचेर ती जाळी बसयलेली आनी ती जाळी न्हू खंयचे क्वॉलिटीची बसयली म्हाका खबर ना. ती जाळी बँड जाली. जाळी बँड जाल्या उपरांत तें उदक वचपाचें आहा तितून तेंच्यांनी कंप्लीट पॅक केलेलें आसा आनी जाळी बँड जाली ती. ताका सपोर्टिंगान तेंच्यांनी कितें माती घातली. आतां पावस पडटलो हो म्हयनो एप्रील फुडल्या म्हयन्यान जुनार तेन्ना उदक जे येतलें तें म्हाका दिसता रस्त्या वयल्यान वचपाक जाय अशी तरी PWD इंजिनियराची तकलेन आसा. म्हणजे नाला जे बांदता आनी जी जाळी जी बसयलेली आसता ती बऱ्या क्वॉलिटीची कित्याक लागून बसयना. हे हलक्या दर्ज्याची जाळी हांगासून कितले टन गाडयो वयता
10 टन 20 टन 25 टन 100 टन कितले टन तरी गाडयो वयता न्हू ताका लागून तुमचे डिझायन कसो आसपाक जाय जाळ्यांचो बरो आसपाक जाय न्ही पूण इंजिनियर जे आसात आमचे पिल्लूचे बसलेले आसा तांकां म्हयन्याचो म्हयन्याक पगार मेळटा टायम टू टायम पगार मेळटा पूण ताका गोवोरमेंटाचो एस्टिमेट जेन्ना करता ते बरो व्हडलो एस्टिमेट करता 1 लाखाची जी वस्तू ज्यो घालपाची आसा ते कितें करतात 50,000 काम करतात आनी 1 लाखाची वस्तू ते दाखयतात पूण हे जे इंजिनियरूच ताका जबाबदार आसा गोवोरमेंटा कडल्यान तुमी पयशे घेता टॅक्स कट तुमकां खूब पयशे दिता मरे पूण आमकां नदरेन जे येता हे परत परत मोडटा कित्याक लागून हेंची कोटेशनाची रेट बरी आसता 5 लाख आसता 10 लाख आसता ती 10 लाखाची वस्तू जे घालपाची आसता न्ही ते 10 लाखाची घालिना ते 4 लाखाची घालता 6 लाख वांटून घालतात म्हणून आयज प्रत्येक जाग्याचेर डेव्हलपमेंट जे करता सरकार भितर इंजिनियराचो वांटो कितलो आसता मिनिस्टराचो वांटो कितलो आसता आनी कोणाचो वांटो कितें आसा कॉन्ट्रॅक्टराचो 4 पयस फायदो आसपाक जाय न्ही कॉन्ट्रॅक्टर आनी इंजिनियर आनी मिनिस्टर हे कंप्लीट सेटींग जाल्लेले आसा ताका लागून जी कामाची क्वॉलिटी दिवपाची गरज ना जो म्हणटा न्ही हे गोष्टीक लागून 10 लाखाची वस्तू 5 लाखांक तो घालता आनी 5 लाख वांटून घालता म्हणून दिवपाची गरज ना